वाल्मिकी आणि आमचे पुढारी एरल बाग पहिले सुवाते रामनवमीच्यो शुभेच्छा तुमका आणि सगळ्या गोयकारांक जय श्री राम रामाचो आशीर्वाद आमचे सदत आसू कारण म्हाका दिसता गरज आयिल्ली आसा आज देवान खंय तरी परत जन्म घेवपाची गोंय आणि खंयच्यान ना खंयच्यान तरी राम वील फाइंड इट्स वे इन टू गोवा आमकां जे बीजेपीन रामराज्य प्रॉमीस केल्ले प्रत्येक गोंयकारांक जे रामराज्य प्रॉमीस केल्ले ते रामराज्य तर खंय दिसच ना पूण अशें दिसता की गोंयांत रावणाचे राज्य चल्लां आणि ते रावणाचे राज्य आज प्रत्येक गोंयकाराचो खंय तरी नाश करता गोंयचो खंय तरी नाश करता अशें दिसपाक लागलो विषय आज जो प्रेस कॉन्फरन्साचो विषय वेगळो आसा पण आज मनातल्यान रामनवमीच्या निमतान म्हाका दिसपाक हे मनातले विचार आज दिसले की प्रगट करचे लोकां मुखार भारतात जेन्ना ब्रिटिशांचे राज्य आशिल्ले गोंयांत जेन्ना पोर्तुगीजांचे राज्य आशिल्ले तेन्ना प्रत्येक नागरिकाक कसो चेपो हे ते दिसचे जाणा आशिल्ले त्या वेळार गोंयांत खंयच पोस्टर लावप ना भारतांत खंयच पोस्टर लावप ना आणि वेगवेगळ्या तरेन जी क्रांती तयार जाताली भारतांत ती कशी बंद जावप हे ब्रिटिश आणि पोर्तुगीज सरकार जे आशिल्ले ते बरेपणान जाणाशिल्ले आज जेन्ना सुमार 150 केसी फक्त मोदी हटाओ देश बचाओ हो पोस्टर लावला पोस्टर लायलो वेगवेगळ्या जाग्यांचेर म्हणून जेन्ना सुमार 150 केसी रजिस्टर जाता FIR रजिस्टर जाता तेन्ना तेच जे ब्रिटिश टायमार घडटाले तेच जे पोर्तुगीज टायमार घडटाले ताजो प्रत्यय आमकां दिसपाक लागलो त्या वेळार जे क्रांतिकारी आशिल्ले ते केन्ना फाशेर चढपाक भिवना कारण ध्येय एकूच आशिल्लो ते म्हणजे स्वातंत्र्य त्या वेळार भारताचे स्वातंत्र्य आशिल्ले त्या वेळार गोयचे स्वातंत्र्य आशिल्ले आणि आज वेळ आयला देशाचे स्वातंत्र्य परत एकदा आमकां मिळवून दिवपाक फ्रीडम ऑफ स्पीच फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जे आमकां कॉन्स्टिट्युशनान रायट्स दिल्या जे फंडामेंटल आमचो रायट आसा अँड प्लेथोरा ऑफ जजमेंट्स विच आर देर सुप्रीम कोर्टाचे आसा आमच्या हायकोर्टाचे आसा वेअर दीस एक्सप्रेशन फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आणि फ्रीडम ऑफ स्पीच हे रायट्स वेगवेगळ्या तरेन कसे कोर्टांनी प्रोटेक्ट केले पण आज तेच आज जे घडला आज जे दिल्लीन घडटा फक्त एक पोस्टर लागला मोदी हटाव देश बचाव त्या वेळार ज्या तरेन पोलीस एक्शन जाता ती बी फक्त दिल्लीन त्या वेळार दिसून लागता की हे स्वातंत्र्य खंय तरी प्रत्येक नागरिका कडल्यान हिरावून घेवपाचो प्रश्न प्रयत्न चालू आसा आज तुम्ही पळयला आसतले प्रत्येक ओपोजिशन पार्टी आसा तांच्या लिडर्सांक कसलो ना कसलो तरी कायदो लावप कांय ना जाल्यार ईडी CBI आणि वेगवेगळे ऑथॉरिटीज तांचे धाडप आणि तांकां भितर उडप हे चल्लां सो खंय तरी ओपोजिशन सोपोवपाचो प्रयत्न चल्ला डेमोक्रेसीक तांणी गुंडाळ्या आणि डेमोक्रेसीक तांणी डस्टबिनान घाल्या आणि कॉन्स्टिट्युशन जे आसा ते हळूहळू गुंडाळपाचो प्रयत्न चालू आसा वेन आय से दीस आय से इट विथ कन्विक्शन बिकॉज ह्या पोस्टरान म्हाका तरी कांय दिसना कितें चुकीचे आसा म्हणून प्रत्येक ओपोजिशन पार्टीक प्रत्येक नागरिकाक जेन्नाय खंयच्याय सरकाराचो राग येता केन्नाय खंयच्याय लिडराचो राग येता तांच्यो कांय तांकां ज्यो वॉट एवर दे आर डुईंग इज नॉट एक्सेप्टेबल टू देम दे हॅव अ रायट टू प्रोटेस्ट राईट टू प्रोटेस्ट इज एनविसज इन फ्रीडम ऑफ स्पीच अँड एक्सप्रेशन अँड इट इज गॅरंटीड टू अस बाय आवर कॉन्स्टिट्युशन अँड वेन बीजेपी अँड द सेंट्रल गव्हर्नमेंट ऑफ बीजेपी इज ट्राईंग टू टेक अवे देअर राईट इट कम्स डाऊन अपॉन अस as leaders of various political parties it comes down upon us as an Indian citizen to protect that right to the fullest possible ability of ours
आणि त्या खातीर आज वेळ आयलो आसा की हो मोदी हटाव देश बचाव हो जो पोस्टर आसा तो भारताच्या प्रत्येक कान्या कोपऱ्यांत लावपाक जाय आणि ताजी सुरुवात आज आम आदमी पार्टी पक्षातर्फे झाल्या। आजच्यान आज पूर्ण देशा भितर वेगवेगळ्या रितीन वेगवेगळ्या तरेन भारताचो प्रत्येक नागरिक ज्याका भारता बद्दल स्वाभिमान आसा ज्याका आपण भारतीय आसा हाजे बद्दल स्वाभिमान आसा तो या रामनवमीच्या दिसा या रावणाचो नाश कसो करप हो एकूच विचार घेऊन हे पोस्टर देशभर लायतलो आणि ताजी सुरुवात करपा खातीर आज आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आसा। आम्ही गोंयात हे पोस्टर वेगवेगळ्या जाग्यांचेर लायतले पळोवया तुमच्यान कितलो दम आसा। प्रत्येक नागरिकाक जर तुमकां अरेस्ट करपा जाय करात जेल भरात आम्ही तयार आसा। जर भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर त्या वेळचे क्रांतिकारी भगत सिंग आणि बाकीचे जे क्रांतिकारी आशिल्ले ते जर जेलांत गेले आणि आमकां जर स्वातंत्र्य मेळ्ळें जाल्यार आमचो देश वाचोवपाक आमचे वैचारीक स्वातंत्र्य वाचोवपाक आमचो स्वाभिमान वाचोवपाक आमच्या प्रत्येक भारतीयाक वाचोवपाक आमकां जर भितर पडचे पडले जाल्यार आमी ते करपाक तयार आसा। जेन्ना अदानी सारख्यांचे स्कॅम भायर आयले जेन्ना व्हडले व्हडले बिझनेसमॅनाचे बँकर्सांचे स्कॅम भायर आयले तेन्ना तांचेर कित्याक इन्क्वायरी जायना तांचेर ईडी कित्याक वचना। जे अक्यूज गोंय इंडियेच्यान भायर गेले ते कितें जंगलान पळून गेले अशें न्ही बाय यूज ऑफ प्रॉपर पासपोर्ट ते भारत सोडून गेले तांकां वचूंक कशें दिले। मेहुल चौकशी जेन्ना दुसऱ्या कंट्रीची जेन्ना तो सिटिझनशीप मागता तेन्ना ताका आमच्या फॉरेन मिनिस्ट्रींतल्यान एनओसी वचची पडटा ती कशी गेली हाजी उत्तर म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीन दिवपाक जाय। ताजेर कांयच ना ताजेर कांयच आरोप ना ऑर नथिंग दॅट प्रोहिबिट्स दॅट अदर कंट्री फ्रॉम गिविंग हिम अ पासपोर्ट एंड सिटिझनशीप हे जेन्ना आमचे ऑथॉरिटीज बरोवन दिता तेन्ना तांच्या कंडक्टाचेर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारच्या कंडक्टाचेर एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता आणि हाची उत्तर आमकां दिवचीच पडटली। पूण ती उत्तर आमकां कशी मेळटली आमचो प्रायम मिनिस्टर केन्ना प्रेस कॉन्फरन्साक समोर वचना। ही ओनली डज मन की बात विच इज ओनली विथ वॉट ही वॉन्ट्स टू से एज ही एवर कम अक्रॉस एंड सेट इन फ्रंट ऑफ हंड्रेड ऑफ यू जर्नलिस्ट एंड आन्सर्ड एनी क्वेश्चन्स विल सी द हिस्ट्री हाजे उत्तर ना कारण उत्तरच ना जाल्यार दितलो खंयच्यान। आणि त्या खातीर जेन्ना हे पोस्टर लागता तेन्ना एक भिरांत निर्माण जाता तांच्या मनांत की आमचो आतां खंय तरी जो एंड आसा तो येवपाक लागला आणि म्हणूनच एक म्हण आसा विनाशकारी विपरीत वृद्धी ती आज वृद्धी भारतीय जनता पार्टीक तयार जाला आणि त्या खातीर प्रत्येक लिडराच्या ते पार्टीक लागल्या। टायम इज कम to fight this, time has come to fight this injustice and time has come to spread this slogan all over India and the world so that everyone in this world knows what is happening in India. Itle sangun I will request आमचे देशाचे स्वातंत्र्य मिळवपाक खूप लोकांनी खूप सॅक्रिफायस केल्ले आसा खुबशा लोकांनी आपलो जीव सुद्धा दिल्लो आसा। भगत सिंग सारखे स्वातंत्र्य सैनिकांनी हासत हासत फाशी लावन घेतली आपल्याक कित्याक तांचे एकूच स्वप्न आशिल्ले की आमच्या देशान सगळ्या नागरिकांक एक बरो देश मेळटलो एक दीस आमी स्वातंत्र जावन आमच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळटले एक दीस आमकां स्वातंत्र मेळून आमच्या जाणट्यांक बरी स्वास्थ्य सेवा मेळटली सगळ्या युवकांक नोकऱ्यो मेळटल्यो एक बरो देश मेळटलो अशी एक अशें एक स्वप्न आशिल्ले अशी एक आशा आशिल्ली। पूण आज जो देश आमी पळयता म्हाका दिसता असो देश पळोवन हे सगळे स्वातंत्र्य सैनीक रडटा आसतले म्हळ्यार आज अशी एक परिस्थिती निर्माण केल्या ह्या मोदी सरकारान की कोणूच तांच्या विरोधांत उलोवपाक एलावड ना
तू तांच्या विरोधात गेलो तुका अरेस्ट करता आणि जेलीन घालता. कोण ऑपोजिशन पार्टीचो लिडर किती उलयलो रोखडेच ताचे सीबीआय किंवा ईडीची रेड घालता. आणि ती सीबीआय ईडीची रेड घालून ते किती म्हणता तू आमच्या पार्टीन यो आणि जाय तितको भ्रष्टाचार कर. पण तू जर दुसऱ्या पार्टीन खंयच्यात रावून भ्रष्टाचार केलो आम्ही सीबीआय आणि ईडीची कारवाई करून तुका जेलीन घालतले. सो तुझो चॉईस कर. तर आज अशी परिस्थिती झाली की सीबीआय ईडी घेऊन मोदी सरकार फक्त ऑपोजिशनाक काबार करूंक शकता आणि सगळे जे भ्रष्टाचारी गुंड मवाली एमएलए आणि एमपी असा ते भारतीय जनता पार्टीन हाडूंक शकता नाजाल्यार जेलीन घालूंक शकता. सबंद देशान फक्त ऑपोजिशनाकूच न्ही आम्ही पळयला की एक भयाचो एक वातावरण निर्माण केलेले असा. नॉट जस्ट ऑपोजिशन बट इन्क्लुडींग मिडिया ऑल्सो इन्क्लुडींग जजेस इन्क्लुडींग बिझनेसमॅन सबंद देशभर कोणूच मोदी सरकाराच्या विरोधात उलवूक शकना अशी परिस्थिती निर्माण केली असा. हाज्या खातीर आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपला जीव दिलो आय डोंट थिंक सो. सो आज देशाच्या 135 कोटी लोकांनी हे खरे म्हणजे आपल्या तकलेन घेऊन समजूंक जाय की जो पर्यंत नरेंद्र मोदी ह्या देशाचो प्रधानमंत्री असा तो पर्यंत आमचो देश बरो जाऊक शकचो ना. जे जे स्वप्न आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी पळयले ते फक्त स्वप्नच उरतले आणि जर ते स्वप्न साकार करूंक जाय जाल्यार मोदी को हटाना पडेगा और देश को बचाना पडेगा. जसे दोतोरान सांगले दिल्लीक जेव्हा आम्ही पोस्टर घालो एक आठवड्या पहिली केदो व्हडलो बोवाळ एक पोस्टर दोन लायनी ताजेर. अरे असले पोस्टर पहिली आमच्या देशात पळोवंक ना. इंदिरा हटाव देश बचाव, राजीव गांधी हटाव देश बचाव, मनमोहन सिंग हटाव देश बचाव, वाजपेयी हटाव देश बचाव सगळ्याच्या विरोधात पोस्टर लागलेले असाय. येदो बोवाळ केन्नाच जाऊ ना. आमचा हो हक्क त्या स्वातंत्र्य लढाचो एटलिस्ट एक तरी आमकां हक्क मिळूंक जाय न्ही की बाबा आमकां सरकार आवडना ते कितें वायट करता ते कितें चूक करता तो कितें अन्याय करता जाल्यार ताच्या विरोधात आमकां उलोवपाक तो तरी स्वातंत्र्य आसूंक जाय. येदो बोवाळ झालो 138 FIRs 138 FIRs वर फाईल्ड अगेन्स्ट पीपल इन दिल्ली जस्ट फॉर वन पोस्टर. सो आज आम आदमी पक्षाचो ताका रिस्पॉन्स म्हळ्यार की आम्ही ह्या स्वातंत्र्या खातीर परत लढचे पडटले आणि हो स्वातंत्र्य खातीर लढचे पडटले म्हळ्यार वी वील हॅव टू इन्सिस्ट की हो पोस्टर आमकां लावपाक हक्क आसा. म्हणून जशें दोतोरान सांगले हो पोस्टर आम्ही देशभर लावपाचो आयच्यान कॅम्पेन सुरू केला. मोदी हटाओ देश बचाओ हो देशभर पोस्टर आता लागतलो. सो आम्ही सगळ्या गोंयकारांकूय मागता ह्या कॅम्पेनीक तेको दिवचो आणि आज जे आमच्या देशान चल्ला ते सगळे बंद करपाक जे आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी जे स्वप्न पळयले ते स्वप्न साकार करपाक तुमचो पाठिंबो मेळचो अशें आम्ही मागता. सरकारची वाटचाल काही हिटलरशाहीच्या दिशेने चालला. सरकारची वाटचाल ज्या दिशेने चालली आहे ती मला वाटतं हिटलरपेक्षा वाईट आहे, वाईट प्रवृत्तीची आहे. आपण मागच्या एक वर्षाची वाटचाल जर बघितली आणि आज जे काही आहे आणि कालची बजेट पण बघितली तर परत एकदा लॉलीपॉपच दिलाय. 62% अनफुलफिल्ड प्रॉमिसेस ऑफ लास्ट बजेट आणि परत तीच प्रॉमिसेस त्याच तऱ्हेने दिलेली प्रॉमिसेस आणि त्याच तऱ्हेने दिलेलं गाजर. हिटलर वॉज एरोगंट, दिस इज स्वीट डेथ विच दे आर पुशिंग एव्हरी मिडल क्लास पर्सन टू. सो इट इज वर्स दॅन हिटलर शाही. आर यू हॅपी एज अ मिडल क्लास पर्सन? यू आस्क एनी मिडल क्लास पर्सन हु इज इन गोवा इफ ही इज हॅपी. Ask a person who earns 10 to 12,000 rupees, which is an average salary of every Goan, if he is happy. Mining was supposed to be started 6 months earlier or 1 year earlier. Today it has not yet started. It's only for mining dependents. For others, basic health infrastructure, is it in place? Yesterday you saw what has happened in South Goa District Hospital. Showpiece. Nothing in place. If you have to be only referring patient from South Goa District Hospital to GMC, why should you waste your time in South Goa District Hospital? So you ask every middle class man whether he is happy with the gas rise, gas cylinder rise. And when they say this,
to and when their own one of a lady leader says that you should bear, Goan ladies should be able to bear this. I want to tell them they can bear it because they have a lot of free money and corruption money with them. A poor person who is earning between 10 and 12,000, ask them how they are feeding their children, how they are educating their children, and how they are living their life, and how they are having their staple on their plate. Staple is fish curry rice. Can you afford to buy fish in the market today? It is all related to each other. Diesel prices, transport prices, everything is related to each other. So, mahagai jaisa, sir, your inflation doesn't get you a value on your plate. So, where will you have your staple? As your Goyan, tati yobhar ki paristhiti na, dabara jar jor chata ji. Gas cylinder, 1000 rupiah. Transport karto, kide urtale kitta jagade. School acho fee. Every child wants to send their child to a private school because government schools have become come to a state where they cannot send. तांका आपले भुरग्यांचे future करपाक जाय आणि future करता जाल्यार private स्कूलांनी धाडपाक जाय. Private स्कूलाच्यो fees are affordable असा लोकांक ना. Choice किती असा भुरग्यांक. Health sectorान तू GMC वच कितली free medicine मेळटा आणि कितली तुका भायर pharmacy धाडटा ती पळय. That whatever that pharmacy कसली ती wellness forever. It is well-being forever of certain people. Everybody knows it. So when you ask me this question, whether are you happy with the budget, and you ask this question to a person in finance, they will always say pro-government thing. Ask this question to every middle class person who is walking on the street, whether he is happy with the budget, whether he is happy with the government, you will get your answers. You ask yourself also this question. Are you happy? And you will get your answer. बरं तुम्ही कितले पोस्टर लावले आणि केव्हा पर्यंत तुमची कॅम्पेन पोस्टर लावपाक सुरुवात झाली. लोकांनी लावपाक सुरुवात केली. अखंड म्हणता पण तसे ताका जर इन्फिनिटी म्हणा पण तसे पोस्टर लागतले भारतभर आणि ती सुरुवात झाल्या गोयातच न्ही आयच्या सुरुवात झाली. ती पोस्टर भरपूर पहिले लागिले पण पण लायदा त्यांना ते भीतर उडयता कोळे. आता कितले जणांक भीतर उडयता देशभरात. नाव आपण मोदी अपॉर्टर आता कोण जर चोराच्या दाडियेन किते म्हणतात तर तीन चोर की दाडी में तीन का म्हणा ऐकलं होतं. ते चोराच्या मनात चांडणे. आता नीरव मोदी असं मागीर आणि दोन तीन मोदी असं ते बाहेर असते म्हणजे ताकात लागून डेफॅमेशन झाले राहुल बाबाचे. ही व्हॉट एव्हर सेड अँड डन असे खूप मोदी असा. पण हा नको आता ह्या मोदी ते खंयच्या मोदी कडे कनेक्ट करतात ते जाणी अरेस्ट केलं तांका बरे खबर असतले की दिस रेफर्स टू विच मोदी. बरोबर प्रश्न विचारलो तुम्ही म्हाका. That's why I feel like laughing. आता अमित म्हणलो जर कोणाकडे किंवा पालेकर म्हणला शंभर एक असा. पण हा जर माका लावून घेता की घाण खंयच्या आसा ती हाडून जर माका लावून घेता जाल्यार कोणाक भंय दिसता त्या घाणीचो हो प्रश्न असा. सो हाजे उत्तर जाणी अरेस्ट केला तांकां खबर आसतले आणि जाणी आपल्याक लावून घेतला पळय ताका खबर आसतले की आणि काय लोकांचे जाल्यार हांगा प्रोबेबली अनदर डेफॉर्मेशन केस तुम्हाला. सरकार तर म्हणता भिवपाची गरज ना. तुका एक लहान लहान भुरग्याक मरे तू काळखान सोड आणि ताका सांगत राह तुका भिवपाची गरज ना. आता भुरग्याक खरंच भय दिसता काय ना हो प्रश्न हांव आन्सर करपाक शकना. पण ज्या ज्या वेळार हे उतर आयला भिवपाची गरज ना त्या त्या वेळार गोय संकटान गेला. ते मागीर कोरोनाच्या टायमार असून लोक विसरल्यात. लोक विसरल्या आपलो सोबो मेला. लोक विसरल्यात आपलो शेजारी मेला. लोक विसरल्यात प्रत्येक गोंयकार विसरल्या कोरोना टायमार जेन्ना भिवपाची गरज ना म्हणून सांगिल्ले तेन्ना आमच्यातलो कोण तरी एक रिलेशन मेला. हे सगळे विसरून परत एकदा ह्या सरकाराक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली त्याच लोकांनी. आणि आज पणजेची जर परिस्थिती पळय पणजेनी ताणें सांगले त्या दिसा आयलो आणि ताजो फोटो आसा आणि तू मुद्दाम तुझे व्हिज्युअल्स पळय बाबूश कसो आसता तो. He is rightfully laughing at it. He is laughing at Chief Minister when he says he gutara ji tumlya mhanta ti Portuguese time avelan tumat aila mhanun. Ponje bodan ashilli until CCP started these works. Ponje bodan ashilli jenna PWD ni kama hatan ghetli. Jo Portuguese time avelo bridge pato asa pay to ajun chabut asa. Anche bridge 4 varsha pahili udghatan kelle 15 pati band zalo. Upachi garaj na जेव्हा सांगता तुका आमचं चीफ मिनिस्टर
तेन्ना गोयच्या प्रत्येक नागरिकाक खरेच भिवपाची गरज आसा. भीत रावा आनी भिल्या उपरांत घरांत बसू नाका. एक दीस तरी आवाज काडपाक शिका. पणजेचे जे नागरीक आसा पळय, जशे ओगी रावल्या पळय तशे गोंयकार तुमी रावू नाका. तुमच्यान दम आसा म्हणून दाखया. पणजेच्या नागरिकांक खंय तरी तो खंय तरी उणो वागता असो दिसता म्हाका. ज्या दिसा पणजेचो नागरीक उलोवपाक लागतलो पळय त्या दिसा ही परिस्थिती बदलतली. ज्या दिसा आमी उलोवपाक लागले त्या दिसा रस्त्यार पुलीस आयले, नाजाल्यार पणजेन आनीक दुमिल्ली. सो क्वेश्चन अरायजीस, हे क्वेश्चन रिमेन्स. जेन्ना जेन्ना भिवपाची गरज ना म्हणटा भियात, पूण भिवून घरा बसू नाका. आवाज काडपाक शिका नाल्यार सदांच भिवचे पडटले. देव बरें करूं.